Genesis chapter 15 verse 1. ह्या घडिता उपरांत सरेस्पराचे उतार अब्राहमाक एका दर्शनांत आयकूंक मेळ्ळे. भियेनाका अब्राहमा, हांव तुजी डाल, हांव तुका व्हड एक इनाम दितलो. Psalm chapter 145 verse 18. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक, काळजा तावन ताका उलो मारतल्यांक सरेस्पोर सदांच लागीं आसा. Psalm chapter 145 verse 19. आपणा भियोवन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. Proverbs chapter 18 verse 21. मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसात, ती मोगान वापरतात ती तिचें फळ खावंक पावतात. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो, हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकड्याचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Acts of Apostle chapter 9 verse 33 and 34. ते एनाया नांवाचो आरेगार 8 वर्सां मांद्रेक लागुल्लो तो ताका पळोवंक मेळ्ळो. पेद्रून ताका म्हळें, एनाया, जेजू क्रिस्त तुका बरो करता, उठ आनी तुजें हांतूण सारकें कर. आनी तक्षणच तो उठलो. Jeremiah chapter 17 verse 14. सरेस्पोर म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो, मुजें ताराण कर आनी म्हाका ताराण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करता. Proverbs chapter 13 verse 3. आपल्या तोंडाचें नियंत्रण करता तो आपलो जीव राखता, आपले वोंट रूंद उगडता तो आपणाचो नाश करता. Psalm chapter 71 verse 24. दीसभर म्हजी जीब तुजी नितीवंतपण परगडतली, कित्याक जाणी म्हाका वायट करूंक सोदले ते लज आनी अपमान भोगूंक पावले. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरेस्पोर सगळ्या मनशां कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य? Tobit chapter 4 verse 21. म्हज्या पुता, आमी दुबळी जाल्या म्हूण भियेनाका. तूं देवाच्या भिरांतेन चलशी जाल्यार, सव जिनसांच्या पातकांत हांव पयस सरशी जाल्यार आनी सरेस्परा तुज्या देवाक मानवा तें करशी जाल्यार तुका व्हड ग्रेस काय मेळटली. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Roman chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उचेर आसतना आनीकी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षीन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Psalm chapter 46 verse 1 to 8. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ, कश्टाक ताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कंपात जाल्यारी, दोंगोर दर्याच्या गुणायन परतीत जाल्यारी, दर्याचे उदक गरजून फेणात जाल्यारी आनी ताचे उसांबाळ्यान दोंगोर तरतेर जाल्यारी आमी भियोवचे नांव. दळबाराचो सरेस्पोर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहराक, परमेश्वराच्या पवित्र नवासाक संतोश हाडटात. देव शहरांत आसा, ते हालचे ना, दीस उदेतना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रां तरतरतात, राजवटा दंडळतात, तासो ताळो गरजता, पृथ्वी विरोन वेता. दळबराचो सरेस्पोर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. येया, सरेस्पराची कृत्यां पळया, पृथ्वेर ताणें केल्यात विस्मितां.